कशी आसात सकट? बरी आसात गे नाही आजकाल पुरा कार्य चलतात नाही नातालां फेस्त जातात लांबायर आमकां कार्यांक वचोंक आसता काजारांक रोसांक आनी कितें हेर जिबलेमांक उमगाराक आनी मस्त कार्य चलतात नाही फंक्शनाक वचोंक आसता जाल्यार आमी चड कुशेन आसचें खंयच्या कार्यांत रोसान नेंगी रोसांत तांतू कालें जाता म्हळ्यार तांतू आमचो संप्रदाय पळोवंक मेळटा काजारांनी आमकां पळोवंक मेळना नेंगी रोसांनी मेळटा वज्या मारिफात गी होबया मारिफात गी आनी कितें रोसांत आनी कितें पळोवंक मेळटा कुटुंबाचो एकवट पळोवंक मेळटा काजारांत वेळाचो अभाव आसतना एकामेका वळखोंक तितले वेळ मेळना पूण रोसांनी आमकां कुटुंबाचो एकवट पळोवंक मेळटा म्हळ्यार मस्त वेळ आसता न्ही आमच्याच घरांनी जावचो सदावत घरांनी जावचो भरपूर आमकां टायम आसता वेळ आसता त्या देखून आमी आमच्या भुरग्यांक आमच्या सैर्यादायरांची आमच्या कुटुंबाची वळख करून दिता थंय आनी सकड ओजें आसता ओजें आनी कुटुंबाच्यांनी दायज्यांनी हाडचें आहलो तो संप्रदाय आमी आतां दवरला जें कितें आसूं जाल्यार आमी आतां हो रोस चड प्रोत्साह दिवचें पूण आज काल थोडो रोस नाका तो काल्याक तशें तो अनेका दिशानंत आमचे वडील व्हरूंक व्हरतात तें कितें म्हाका इल्ली बेजाराय जाली ना हांवें समजोन काण गेल्लें सारकें नांगी म्हाका कळीत ना जाल्यार हांवें सांगचें रोसांत आमी कितें करता आमच्या कुटुंबाच्या स्त्रियांक म्हळ्यार आमच्या कुटुंबाच्यांक मावश्यांक मामयांक भयण्यांक आनी भावजांक आनी धाकट्या भुरग्यांक चलयांक आमी सकडी कालें दिता कापड दिता जाल्यार काजाऱ्यांक आमी कापड दिवन मान करता थंय कितें पळोवंक मेळटा आमच्या भुरग्यांक हो मान दिवचें म्हणून पळोवंक मेळटा न्ही गे शिकयता आमी आनी दादल्या मनशांक आमी मान दिता तर हें कार्य आमकां गरजेचें हें खाली नितळाये खातीर या विशेव मेळचे रेस्ट आदल्या कालार ते भुंयभाटान काम करतले रोसाच्या न्ही बांद म्हणी रेस्ट मेळोवन दी शेव मेळोन म्हणून केल्लें हात पांय घासूंक जाय जाल्यार आतां वेळ ना तुलो ताका घासून बसोनी म्हणून ना ना तें ना आमचे मालगाडे भोव बुदवंत आनी समजणेचे सक्रामेंत आपलो पूत यादो उजडटा म्हणटाना ते 10 दिसाचे रेस्ट दिवंक तयार आसले ताचो अर्थ तो न्ही आनी सोबाई आदी न्हू आमी सोबीतच आनी मुखारी आमकां रोसूच लावन सोबाई म्हणून न्ही ताचो अर्थ हो एकवटा खातीर आसतलो ग्लो येता म्हणटात ग्लो येवचो कुटुंबाचो एकवट चडल्यार कितें राग रोस आसल्यार एकामेका कुटुंबांत आमी काजाराक रोसाक एक जाता न्ही कितले रागांनी आहले रे आतां ओजें आनी कितें रोस हाडटाना आमी राग दाखयता ना न्ही आमी वोगांत येता न्ही हांसोन पटय बरें आमचे काडटात आनी व्हिडियोग्राफी फोटोग्राफी येता आनी पुरो आतां लायव्ह आसता जाल्यार आमी कितें राग दाखयनासतना आमी आमच्या कुटुंबांत एकवट दाखयता न्ही त्या देखून आमी रोसाच्या कार्याक चड महत्व दिवचें तो आनी एका दिशेन आमी वाटेन गुंडांचो न्ही आमचो संप्रदाय जिवाळ उरयचे आमच्या मुटल्या पिळगेक आमी दाखयचे न्ही तांकां खुशी जाता पळयतना आमी सांगना हे रोसाच्या माटवांत आमी पुरो आमच्या भुरग्यांक कालें म्हणटा म्हजी मावशी म्हजो बाप्पू सोपूत आनी कितें दाखयता तांकां तें दळा तांकांय कळीत जाता हो आमी रोसा गेल्ल्या अशें आनी मुखारी आमी तांकां आपयचे आमकां अशें जायजें म्हणून मुखार नाजाल्यार आमी ते आतांची भुरगीं बेगीन जिखून धरतात हय रोस म्हळ्यार इतलें कितें रोसाची गरज ना एक इन्विटेशन प्रिंट करया आनी कितें वॉट्सॅपार धाडून सोडया जालें काजाराक येवं दी एक वीश करून जेवं दी वचोन मुग्धोलें वेळाचो अभाव आसता काजारांत त्या देखून आमी रोसाचें कार्य आमकां जाय आमच्या मालगाड्यांनी समजून तुत्त केलां नितळायेक आनी विशेवाक तांणी महत्व दिवन केल्लें न्ही कितें राग रोस आहल्यार कुटुंबाच्यांनी सांगता मेळचे म्हणून रोसाचें कार्य तें आमच्या मालगाड्यांनी सुरू केल्लें आनी आमच्या समाजांत दुसऱ्या समुदायाक देख जाता आमच्या घरांनी रोस आसतना आमी सगळ्यांक मान करतना तांकां खुशी जाता हो ह्या समुदायाची कितली मान करतात कुटुंबाच्यांक वाड्याच्यांक शेजाराच्यांक आनी पुरा मान करतात न्ही तशें जावन
आमी रोसाक महत्व दिया हांव दाबाज्या विशयांत उलयना पूण ते कार्या विशयान मात्र हांवें उलोवचें दाबा जो करचो तांच्या तांकी प्रमाणे तांच्या गरजे प्रमाणे आनी तांच्या मर्जे प्रमाणे त्या देखून हांव दाबा जो उलयना आतां बँड आशिल्ले बँड तांच्या मर्जेन करतात आदी हांव देंवन आयला न्ही आमी कितलें उठोवंक तांकां नातल्यार पेट पेंकाट म्हणी धूक आसल्यार पाट धूक आसल्यार एक बँड असो आवाज आयकतना आमी इल्लीं प्रायेचीं कितें करता इल्लें नाशया म्हूण बगता न्ही डीजे आसल्यार आमचीं भुरगीं नाचतात त्या देखून हर एकी जायचे दाबाजो जायचे पळोवंकी बोवारी लायटिंगी आसत हर एकी सोबी तांच्याच गरजे प्रमाणे मर्जे प्रमाणे ती करतात त्या देखून आमी कितें करीचें तें रोसाचें कार्य आमकां जायजेत म्हणून ताका प्रोत्साहन दिवचें तें रोसाचें कार्य फकत नितळाये खातीर रेस्टा खातीर म्हणून आमी सांगचें न्ही बरें लागना आमचो संप्रदाय उरो ह्या रोसाचो कुटुंबाच्या एकवटा खातीर शेजाऱ्यांच्या माया मोगा खातीर सगळ्यां खातीर एकामेका वळख उरच्या खातीर तो संबंद रोसांत जाल्यार तेय मेळिल्ली हांगा मेळिल्ली आमी इल्लें बसून उलयता न्ही बसून उलयता ते दळा जिवाळ उरता न्ही देव बरें करूं म्हजें चॅनल आसा लवली लेन्स करावळी सबस्क्राईब करा लाईक करा शेअर करा कमेंट करा आणि सुकल्ल्या बक्षिया देव बरें करूं.